कारवारचे हॉटेल का नमस्कार सर. हे MG रोड आसा पळय हांगा एक नवीन आता ऑफिस बांदिल्लें आसा कारवारा भितर. हे ऑफिस पळया तुमी, हांगा कचरो भरपूर जावन पडला हांगा ऑफिसा भितर बी. आनी हांगा पळय आतां फुल्ल उदक भरिल्लो आसा पळय. न्ही म्हणल्यार 1 फूट वयर उदक भरिल्लें आसा. लोक हांगा व्हिडिओ बी काडूंक लागला. हांव बी तुमकां दाखयता. पळया तुमी टेम्पो बिम्पो सगळे वचूंक लागला. आनी एक टेम्पो येवंक लागला, ल्हान ल्हान मिनी टेम्पो येवंक लागला. आनी उदक पळय कशी बंद पडला पळय. हे रिजन कितें म्हणल्यार हे पुराय कारवार भितर खंय गेले कडेन हेमी गटर कांय क्लिनूच केलें ना. हेमी कसले रिस्पॉन्सिबिलिटी कांयच केलेच ना. ताका लागून इतली जास्ती काय पावस पडना, थोडे बहुत पावस पडले. तितली पावसानूच पुराय गांवांत फुल्ल उदक जावन पडलें पळय. मुखार एक आनी शोरूम बी आसा मोटरसायकलाचे. पळया तुमी बरें केलें. आनी मुखार ते स्विमींग पूल आसा पळय, ते उदका भितर वचूंक बी भंय लागूंक लागला. कशी वचूं जाय म्हूण ते बी कळना. उदक पळय कशी जमला पळय. होडी घालूं हरकत ना हांगा. एक ल्हान अशी होडी घालूं हरकत ना. आतां कार बी येवंक लागला पळय. पळया तुमी कार बी येवंक लागला, ॲम्ब्युलन्स बी येवंक लागला. बरें करून पळया तुमी उदक कशी भरला पळय. फुल्ल उदक रोडार. पळय आतां ॲम्ब्युलन्स बी येवंक लागला पळय. मागले पॅन्ट बीन सगळे बुडून गेले. पळया तुमी दाखयता पळय कशें आसा म्हणून. हिंगा ऑफिस बी पळय, हांगा नवीन ऑफिस बी बांदिल्लें आसा. बरें करून पळया तुमी. हे पांयान कितें म्हणल्यार ह्या वर्स कांयच गटर बिटर कांयच साफ सफाई तेमी केलेच ना. जर गटर तेमी बरें करून क्लीन करता आशिल्ली तितली प्रॉब्लम जायना आशिल्ले. ॲम्ब्युलन्स बी येवंक लागला पळय. पळया तुमी उदक कशी वचूंक लागला पळय. पुराय उदक ब्लॉक जावन पडला. ह्या एरिया भितर फर्स्ट टायम हांगा अशी जाला, नाजाल्यार अशी केन्ना उदक भरना आशिल्लें. बरें करून पळया तुमी. हे हांगाच म्हूण ना, पुराय वट्ट कारवार भितर हे सिच्युएशन जावन पडला. आनी विकास बरें जावंक लागला. ताका लागून सगळ्या लोकांक धन्यवाद. आनी कारवारच्या वट्ट लोकांक बी नमस्कार. हां दवरता सर. म्हाका तितली कांय जास्ती सांगचें कळना, तरी की तितली तुमकां व्हिडिओ करून दाखोवंक लागला. तुमी पळया तुमी कशी आसा म्हूण. हांगा होडी घालूं हरकत ना. ही मदींच रोड पळया तुमी. ते ताका मुखार गेल्यार ते म्युनिसिपालिटी आसा ऑफिस. आनी मुखार गेल्यार DC ऑफिस आसा. आनी हांगा कोर्ट आसा. आनी हांगा एक नवीन ऑफिस एक बांदिल्लें आसा. बरें करून पळया तुमी. आनी मुखार एक स्विमींग पूल आसा. आनी उदक कशी आसा पळय, जमला पळय. दवरता सर. हे सगळे गटरान पांयान जावंक लागलाय. गटर खंयच क्लीन केला तुमी. दवरता. धन्यवाद.